आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. आयचो विशय भुरग्याक जल्मा हाडून आनी वाडोवन गराब्याक मोगाचो संतोश. भुरगें देवाचें व्हड देणें. आयचो विशय भुरग्याचेर आदारलेलो आसा. आवय बापूय आपल्या मोगाच्या एकवटा वरवीं भुरग्याक जल्मा हाडटात आनी उपरांत त्या भुरग्याक वाडोवंक सगळो आदार फावो करतात. भुरग्याच्या देण्या पासत देवाक आर्गां दिवया. तांचे सोबें आमचो मोग दाखोवया आनी ह्याच संतोशाच्या उमाळ्यांनी ह्या मिसांत वांटो घेवया. भुरग्यांक भेटयल्ल्या ह्या नोवेनांत खेरीत भाशेन आमची भुरगीं मागण्याची, माणसुगेची, मर्यादेन जियेतेलीं आनी आपल्या जिविता वरवीं देवाक मोहिमा दितेलीं जावंक फावो ते रितीन वांटो घेवंक आमच्या सोबतायची दूख आमी धरुया. हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो नियम उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. ओमचो प्राद, ओमचो प्राद, ओमचो बोवड प्राद. हे पासत बागी भोवन सदांच सांकवार मरेक सगल्यांक देवदूतां आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोद करात म्हूण रातून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूट करूं, आमची पातकां भोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावूं. महिमा देवाक कुंचसर्गी आनी शांती ताच्या इश्टा संवसारी सर्वेस्परा देवा सगळींच्या राया सर पदवेदार देवा बापाक आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिन वाजता. तुज्या तोर वैभवा पासत आमी तुका वाखणटा. सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाचे एकल्याच पुता, सोम्या देवा देवाचे शेये तूं संवसाराचें पाप काडटाय. आमची काकूट कोर, तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय. आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे महिमे जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थनुया. देवा आमच्या बापा, जेजूच्या पुनर्जीवनपणाच्या दोबाजीक समोरपणान वर्सान वरोस तूं आमकां संतोश भरीत करताय. ही परब आमी फकत भायल्या दोबाज्यान समोरपूंक दिवं नाका. बगोर आमच्या काळजाचो संतोश जिणेची नवेद चालीन सांबाळूंक सासणाच्या आनंदाक तयार जावंक आमकां कृपा दी. खेरीत भाशेन ह्या नोवेनांत ह्या कपेलाक आनी ह्या गांवांत आसलेल्या सगळ्या भुरग्यांक तांचे पासत आमी तुका मागता. तांकां तूं सांबाळून व्हर. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी रासवत चलयता सासणाच्या सासणाक.
सामुएलाच्या पयल्या पुस्तका वयलें वाचप. आना गोरवेस जाली आनी एका पुताक तिणें जल्म दिलो आनी ताका सामुएल म्हूण नांव दिलें, कित्याक हांवें ताका सर्वेस्परा कडचो मागून घेतलो अशें तिणें म्हणलें. एका वर्सा उपरांत तिचो घोव एल्काना सगल्या आपल्या कुटुंबा बरोबर सर्वेस्पराक आपलो वर्साचो योद्ध भेटोवंक आनी आपली आंगवण पाळूंक नव्यान चडून गेलो. पूण आना गेली ना. तिणें आपल्या घोवाक म्हणलें, भुरग्याचें दूद तोडचे आदीं हांव वेंची ना. उपरांत हांव ताका घेवन वेतोलीं आनी सर्वेस्पराक भेटयतलीं आनी तो सदांकाल थंयच रावतलो. सामुएलाचें दूद तोडल्या उपरांत आनान आपणा बरोबर 3 वर्सांचो पाडकुलो, एक माप बोर पीठ आनी बाटली बोर दाकां रोस घेवन ताका शिलो गांवांत सर्वेस्पराच्या मंदिरांत व्हेलो. भुरगो अजून धाकटुलोच आसलो. तांणी पाडकुल्याक मारलो आनी आवयन भुरग्याक एलिशी व्हेलो. तिणें म्हणलें, सायबा, सर्वेस्परा कडेन प्रार्थना करीत तुजेशी आसली ती बायल हांवूच म्हूण सोपूत घेवन सांगता. हांव मागतालीं तो होच भुरगो आनी हांवें मागलोलें तें सर्वेस्परान म्हाका फावो केलें. ताचें सगलें जिवीत हांव आतां सर्वेस्पराचेच आधीन करतां आनी ताका सर्वेस्पराचे सेवेक थंयच दवरून ती गेली. देवाचें उतर हें. सर्वेस्पोर तुमची सवे आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जेजूची आवय बापूय वर्सांच्या वर्सा पास्कांच्या परबेक जेरुसलेमाक वेताली आनी तो 12 वर्सांचो जालो तेन्ना ती परबेक सदांचे भशेन जेरुसलेमाक गेली.
आनी पोरबे दिसा सोल्ल्या उपरांत परतून येतालीं तेन्ना आवय बापायक कळो नासतना भुरगो जेजू जेरुसलेमाक फाटीं रावलो. पूण वाटेच्या सांगात्या बराबर आसतलो म्हूण सजमून ती एका दिसाची वाट चलून आयली आनी सोयऱ्या दायऱ्या आनी कोळकीच्या लोकां मदें तांणी ताका सोदलो. तो मेळ्ळो ना जातोच ताका सोदीत परतून जेरुसलेमाक गेलीं आनी 3 दिसां उपरांत शास्त्र्यां मदें बसून तांचें आयकून आनी तांकां विचार करून आसलो तसो मेळ्ळो. ताचें आयकतले ताका सोमेस्तांक ताच्या गिन्यानाचें आनी ताच्या जोबापाचें मोठें अजाप दिसलें. ताका थंय पळोवन ती अजाप जाली आनी ताचे आवयन ताका म्हणलें, पुता, तुवें आमकां अशें कित्याक म्हूण केलें? पळय, कोणती उस्के काडून तुजो बापूय आनीक हांव तुका सोदूंक भोंवतालें हांव. आनी ताणें ताका म्हणलें, तुमी कित्याक म्हूण म्हाका सोदताल्यात? तर म्हज्या बापाच्या घरा हांवें आसूंक जाय म्हूण तुमी नकळो आसल्यात. पूण तो उलयलो तें तांकां समजलें ना आनी तांचे बराबर तो नाजरेताक गेलो आनी तांकां खालतो रावलो. ताची आवय हें सगलें आपल्या काळजांत सांबाळून दवरताली आनी जेजू जाणवायेन, पिरायेन आनी कुरपेन देवा आनी मनशा मुखार वाडत वेतालो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. क्रिस्ताताय मोगाच्या बाबा भयणीनो, भुरग्याचो हुस्को आमी मदयेंतावन शिकूंक जाय. साबार फावटी हांवें हें पवित्र पुस्तक वाचलेलें, पूण एक दीस अशेंच नियाळ करता आसतना हांव सगळोच तोटाकलो. नियाळ करतना 3 दीस ह्या उतरांचेर हांव शिरकोलो आनी त्या 3 दीस म्हणटा म्हूण पयलेच फावटी म्हाका जुगलाणें मारलेल्या भाशेन जालें आनी हांवें म्हणलें, ह्या संवसारांत मोरी कुटुंबीक जिवीत जियेतना 3 दीस न्हिदूंक ना. हांव नकळो तुमी केन्ना चिंतलां जाल्यार परबेक गेल्ल्या वेळार एका दिसाची वाट चल्ल्या उपरांत सांजेच्या वेळार तांकां गमलें की जेजू तांच्या बरोबर ना. सोयऱ्या दायऱ्या इश्टां मित्रां सांगाता ताका सोदल्या उपरांत तो शेणलो म्हूण तांकां गमून आयलें. आमी कितें करपाचीं? आमचे मदले जायतीं जाणां मोरये भाशेन पोत्तून धांवून वचपाचीं, पिशां भाशेन बोबाड मारून. पूण मोरयेन तशें करूंक ना. पुताच्या हुस्क्यान ती गेली. आमचे मदलीं थोडीं जाणां म्हणपाचीं, कांसार जाल्या, ही रात आतां आमी मातशें विसव घेवया, फाल्यां सकाळीं उठून आमी पोत्तून आमच्या पुताच्या सोदीक या.
तिसरें म्हणपाचें शेणलो तो आतां आनी कितें करूंक जाता. दिसता मोगाच्या भगो भयणो 3 दीस आख्खो दीस चलून तोकून जेन्ना मोरयेक गोमून आयलें आमचो पूत शेणलो परतून ती जेरुजालेमाक गेली चलत आनी जेरुजालेम शार व्हडलें. एक दीस भोवून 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 तो तिसरो दीस काबार जावन ती परतून देव मंदिरान गेल्ल्या वेळार तांकां जेजू मेळ्ळो. आमकां खबर आसा नायट ड्युटी म्हणल्यार कितें तें. आमच्या एका दिसाची झेम पिड्यार जावप म्हणल्यार कितें तें. आनी मोरी 3 दीस 2 राती जागी आसली. आयज असोच नियाळ करता आसतना म्हज्या एका म्युजिशनाच्या आवयन म्हाका एक व्हिडियो धाडलो CCTV फुटेज. आनी खरेंच तें पळयना फुडें हांव इतलो गुल्ल जालो. कितें जातलें, कितें जावचें ना, कितें जातलें हातून तो आख्खो व्हिडियो हांवें पळयलो. आतां हाजे पयलीं हांवें असले जायते व्हिडियो पळयल्या पूण असलो पिशाचो न्हय. टोस्टर म्हणटा ते आमी पळयल्या न्ही. टोस्टर कोण ब्रेड घेवन येता आनी ब्रेड घालचे सुवातेर तो मोबायल घालता आनी तो मोबायल भाजून येता तो पळयला हांवें. पूण आयज जो व्हिडियो CCTV फुटेज पयली तातूंत आवयो खोऱ्यो आवयो म्हणूंक लागल्यो सायबा बोगोस. फोनार एकली आवय भाजी कातोत्ता आनी सदांचे भाशेन तो दादलो न्हांवन येता आनी म्हणटा चल चल मोलो ब्रेकफास्ट कर. ती म्हणटा ना ना तूंच कर. तें आयकूंक येना पूण भाशेन सजमता. थिंगा आहा तो भुरगो खेळटा न्हिदता. ती पोतून भितर वेता सुरी हाडटा कातोत्ता आनी तो दादलो आतां शर्ट घालून ऑफिसाक भायर वचूंक तो म्हणटा फोन बंद कर. तो म्हणटा तूं तुजो ब्रेकफास्ट कर आनी तूं कामाक वच. आनी हें सगळें जाता आसतना ती भुरग्याक उखलता. ती भाजी कातलेली एका हातान भुरगो दुसऱ्या हातान मोबायल असो फ्रीज उगडटा आनी भुरग्याकूच फ्रिजीन घालता. आनी जालें. तिका आतां खबर पासून ना तो फ्रिजीन आसा म्हूण भुरगो. मागीर तो दादलो येता आनी म्हणटा भुरगो खंय आसा. आतां ती भुरगो सोदता. तें आमी आयकल्लें तें हांडीर आसा चेडो सोदता सगलो वाडो तें बरें आहा. पूण आतां तिका खबर पासून ना तिणें आपल्या भुरग्याकूच फ्रिजीन घातला भाजी आनी दुसरे कडेन. आनी मागीर थिंगा कोण तो फॉवर्ड करता तो म्हणटा प्लीज डोंट गेट एडिक्टेड टू मोबायल. दिसता कांय मोगाच्या भगो भयणीनो आयज जेन्ना आमी हे नोबेन भुरग्यां पासत भेटयता ह्यो 3 वस्तू आमच्या भुरग्यांक ल्हानूचतान संवय करया. तें म्हणल्यार मागणें. 12 वर्सांचो जेजू देव तेंपलांत आसलो.
दूद तोडल्या उपरांत सामुएलाक ताच्या आवयन देव तेंपलान भेटयलो आनीक म्हणलें एलीक जायतीं वर्सां आपूण मागताली भुरग्याचें देणें शिकें आपणें सर्वेस्परान म्हाका दिलें तें हांव सर्वेस्पराक भेटयतां. The word of God is so rich. This is not an official commentary, but I want you to think. सामुएलाचें दूद तोडल्या उपरांत आनान आपणा बरोबर 3 वर्सांचो पाडकुलो एक माप बोर पीठ आनी बाटली बोर दाका सोरो घेवन ताका शिलो गांवांत सर्वेस्पराच्या मंदिरांत व्हेलो आनी भेटयलो. पीठ आनी दाका सोरो ही कुणा पवित्र युक्रिस्ताची मिसाच्या बलिदानाची. आनी जेन्ना एक आवय आपल्या भुरग्याक भेटोवंक व्हरता शास्त्रांत फर्मायिल्ल्या प्रमाणे ती 3 वर्सांचो पाडकुलो व्हरता आनी ताच्या बरोबर एक माप बोर पीठ आनी बाटली बोर दाका रोस घेवन ती सर्वेस्पराच्या मंदिरांत येता. ही कुणा भुरगो जेजू वाडल्या उपरांत घेवन सोरवणेची खुणां कशी संवसाराक वांटतलो. क्रिस्तांत हांवें मोगाच्या बाबा भयणीनो आमच्या भुरग्यांक तांचो फुडार बरो जावं आमी जाय ती दास्ती काडटा. जायते कोश त्रास घाम वारोयता. आमच्या भुरग्यांक तर आमी मागण्याची रूच दिना जाल्यार तांचें जिवीत सगळेंच वांकडें तिंकडें जातलें. कित्याक लायफ इज अ रेस बट विथ गॉड इट इज फूल ऑफ ग्रेस. आमच्या भुरग्यांक तर आमी माणसुगेची कशी वाडयना जाल्यार ती रानवटी जातली. तांकां माणसूक म्हणटा ती नाच ती रानवट कशी जातली. आनीक आमच्या भुरग्यांक तर आमी मोर्यादेची करिना जाल्यार तांकां जिविताचो अर्थूच समजचो ना. आमी देवाची जिवी मंदिरां देव आमचे भितर वस्ती करता. आमी ह्या संवसाराची न्हय आमी ह्या संवसारांत सगळीं यात्रेकारां. ह्यो 3 वस्तू तर आमच्या भुरग्यांक दिना जाल्यार ओल्ड एज होमांत वचून आमच्या वाडलेल्यां कडेन विचार. ती म्हणटली आमी कितें म्हूण करूंक ना आमी मागता तितलें दिलें. पूण त्या कडशार उदक मागता तितलें दिवंक जाय म्हूण खंय बरयल्लें आसा. आमच्या भुरग्यांक आमी गरजेचें तें दिवंक जाय. आमच्या भुरग्यांक शिस्तीन वाडयतना देवाचो मोग आनी भिरांत तांकां फावो करूंक जाय.
दिसताय मोगाच्या बाबा भयणीनो, पवित्र सभा कुटुंब एक ल्हानशी पवित्र सभा म्हणटा. The family is a small domestic church. जंय झुजेचो जागो आमचे दादले घेतात. जंय मोरयेचो जागो आमच्यो वस्तुऱ्यो बायलो आनी जंय भुरग्यांचो जागो जेजूचो जागो आमची भुरगीं. आनी आयच्या शुभ वर्तमानान जें कितें आमी आयकलां जाणवायेन पिरायेन देव कृपेन तो वाडलो, तशें आमच्या घरांनी जाणवायेन पिरायेन देव कृपेन आमची भुरगीं वाडूंक जाय. तातूंतच आसा आमचें वोकासांव. देव आमकां भुरगीं फावो करता. जबाबदारीची मनशां आमी जावुया. आमच्या कोरन्या वरवीं देखी वरवीं उतरान आनी चालीन आमीच पयले तांकां नमुनो जावुया. हीच कृपा ह्या मिसाच्या बलिदानांत आमकां मागून घेवया. सगळीं आमी उबी रावुया. बाबार्थान केल्ली मागणी देव आयकता. ह्या वेळार आमची मागणी बापाक आमी उबारुया. पवित्र सोबेच्या फुडाऱ्यांनी भुरग्यां सोबें आपलो खेरीत हुस्को दाखोवंक आनी ती देवा आनी मनशां मुखार वाडत वचूंक तांकां सगळो आदार दिल्या पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. सरकारी कारभाऱ्यांनी आमच्या सरकारी कारभाऱ्यांनी भुरग्यां आड कांयच कायदे काडिना जावंक आनी भुरग्यांक गरज ती सुरक्षा ताणें दिवंक तांचे पासत देवा लागीं मागुया. भुरग्याक जल्मा हाडून आनी वाडोवन आनी आमोरीस लेतिसिया. भुरग्याक जल्मा हाडूंक इग्रोस मातयेची शिकवण आसा ती आवय बापायन सदांच उखलून दवरूंक आनी ताचे प्रमाणें सगल्यांनी चलोवंक देवा लागीं मागुया. आमोरीस लेतिशिया आनी क्रिस्ती गोराब्यांनी मोगाचो संतोष. भुरग्याक जल्मा हाडूंक आनी वाडोवंक वावुरतात त्या सगल्या आवय बापायचेर देवान भरपूर आशिर्वाद घालूंक आनी ताणें आपल्या हुस्क्यान भरलोल्या मोगान भुरग्यांक वाडोवंक सगळो आदार दिल्या पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. मोगाला बापा, आमचें जिवीत आमी जियेतना नाजरेचें कुटुंब आमच्या दोळ्या मुखार दवरूंक, दादल्यांनी झुजेचेर विस्त मारूंक, बायलांनी मोरयेचेर, भुरग्या जेजूचेर आनी तांच्या काळजा सारकें तांचें काळीज करूंक
तांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. या आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. मोगाच्या बाबा भयणीनो, हे मिसाचें बलिदान हे नवें देवा बापाक मानता तसलें जाल्यार पुरो म्हूण मागुया. सर्वेस्पर आमच्या मोगाल बापा, मनशा कुळाचे सरवणेची बोली आमी तुका दिनवाशी काळजान भेटयता. ती तूं दोयेन मानून घे आनी आत्म्याची आनी कुडीची भलायकी आमकां दिवन सदां आमकां तुज्या मोगान खुशाल बरीत कोर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सभे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पर आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित बापा, सोर पुद्वेदार आनी ससनाच्या देवा, सोरकाली सोरताय जेजू क्रिस्ता तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळार तुज्या मोहिमेची किर्ती आनी वाखाणणी वर्त्या दोबाज्यान आमी करची, कित्याक जेजू जालो आमच्या पास्कांची बोली. तोच तो दुलोब निरोपराधी मेंढरो, संवसाराचें पाप काडटा तो. आपूण मरून ताणें आमच्या मरणाचो नाश केलो आनी आपूण पुनर्जीवन जावन नवें जिवीत आमकां दिलें देखून पास्कांच्या संतोशाच्या नदार उल्हासता सगलो संवसार. सर्गींच्या सोल दोलबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार. बापा, खरोच तूं पवीत. तूं सगल्या पवितपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी कृपत. आपलेच कुशेन कोस्ट मरोन सोसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनीक म्हणलें, ओ तुमी समेस घेयात आनी खयात. ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पूची. तेच पुरी जेवण जातकूच ताणें खालस घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनीक म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी आतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची खालस. नव्यानी सस्नीक कराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसोने मेलच्याक तुमचे पासत आनीक समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात.
babartatso gut porgotuja. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनीक वो जिविताचो उंडो आनी की सरवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनीक जेजूची कूड आनीक रगत शेवतेल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कोर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भाग्यान बापा, फिलीप नेरे आमच्या गोडी बापा आनी सगळे यात्निकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगान बडय. पुन्हा जिवनपणाचो बरोबर सोदरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणाची काकूत कर. तांकां तुज्या इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परसडीत मुखामळपण्याक फावो कर. आमा समेस्तांची खरीत भाशेन आयज हें नवें भेटयता. स्वभाव मायकल आनी भयण जोसेफिना हाची काकूत कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरे देवाचे माय सांगाती तिच्या पती भाग्योन सुसाय भाग्योन धर्म दुतान सर्व काडी तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर सांत फ्रांसीस सावियरा बरोबर सांत जोसेफाचा बरोबर सांत फ्रांसीस ऑफ असिसी हाचे बरोबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटले. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. Jesu वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू ताईन पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा सोर वंदन आनीक वैभव तुका सासनाच्या सासनान. मोगाच्या बाबा भयणीनो, पवित्र कुटुंबाचेर आमी वीस मारल्यार कोणें नियाळ करून अशें म्हणलां, भोव पवित्र काळीज जेजूचें कोताबीण काळीज मोरयेचें आनीक झुजेचें निर्मोळ काळीज म्हणटा. द मोस्ट चेस्ट हार्ट ऑफ जोसेफ. आनीक हीं तिनूय मनशां नाजारेतच्या कुटुंबांतलीं आमकां मागणें माणसूक आनीक मर्यादीन जियोंक उस्कायता. ह्या वेळार ही कृपा आमकां मागुया. सांगाता म्हणून आमचे बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आयज आमकां दी आनीक आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळ्ळेन पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निबार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निबार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गीचें बाग आनीक सर्वंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान थरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय, सोर आकांतांतली वाठाय. सोमया जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या बाबार्ताचेर दिश्ट घाल. तुजे कुशे पोरमणें तिका शांती दी. तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेता आनीक राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया.
देव तेंपलान भेटयल्लो जेजू जेन्ना 12 वर्सां ताका जालीं हें घर म्हजें बापाचें घर असल्या अणभवान तो वाडलो. आमचीं भुरगीं मागण्यांचीं माणसुगेचीं मर्यादेचीं जावंक एशेलेच्या जेवणांत आपयल्यान तीं सर्व आमी सुरबागी. प्रितीच्या बापा मायंड दिवस सायबिणीक मान करूंक आमी सगलीं ह्या पवित्र जाग्यार एकठांय जाल्या. कोतकोतीत मागणी आनी कुडी आत्म्यांच्या दोनवणेन आमचे आदले पातकी चालीक आमी पाठ केल्या. आनीक आत्म्यान नितळ जावन पास्कांची परब आमी समरंभल्या. पुनर्जीवन जाल्लो तुज्या पुताची कूड आनीक रगत आमी आतांच घेतल्या. ताच्या बोळान नवे रचनेची म्हणजे तुज्या खऱ्या भुरग्यांची चाल आमी आमच्या जिणेंत सांबाळचें कोर. जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. सदपदवेदार देव बाप, देव पूत, देव पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. मोगाच्या बाबा भयणीनो, मोबायल गरजेचो पूण गरजेचें मागणें मर्याद आनीक माणसूक वचून येयात. क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा.
Amche pasot pinotikor, Mãe de Deus sai beni. Maguia devamcha surgincha bapa, तुवें भाग्यवंत मारयेचें आंकवारपण फळादी करून मनशा कुळाक सासणाच्या सुखाचो इनाम दिलो. तिचे उद्देशीं तुजो पूत जिविताचो रोचणार आमचे मोदें आयलो तर तिच्या माये मोगाचे विणवणेन दर एका मनशाक जेजूच्या आनी ताचो संतोष मेळूं हें आमी मागता आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजूचे नांवीन. देवाचो आदार आसूं आमचे थाय. आणि भूताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसू. आयचो विशय कुटुंब गोची पवित्र सभा करून गरोब्याक मोगाचो संतोष. गराबो घरांत जियेताना तशींच मोगान आनी एकवटान सगळीं वांगडी जियेतात. हो मोगाचो एकवट पवित्र सभेचो खेरीत गूण म्हणटच त्या गरोब्याची गोची पवित्र सभा मानतात. गराब्यांतली वांगडी एका काळजाची आनी एका मनाची जावन देवाक हाजीर करतात आनी गराब्याक मोगाचो संतोष जाता. तर ह्याच संतोषाच्या उमाळ्यांनी ह्या मिसांत वांटो घेवया. आमच्या जिविताचेर आमी नदर मारतना आमच्या कुटुंबीक जिवीत जियेतना घोडेक जायते पावटी पातकाक लागून आमच्या जिवितान वायट आमी ओडून हाडला. दुसऱ्यांचेर अपमान केल्ले आसात, दुसऱ्यांक वायट केल्ले आसा.
ह्या वेळार आमच्या पातकांचो आमी उगडास करून तांची दूख धरुया आनी बापा लागीं बोगसोणें मागून ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदानांत फावो ते परी वांटो घेवंक तयार जावया. बराबर म्हणुया, हांव पातकी सोर पदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत बागेवन सादोच आंकवार मरेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. मोहिमा देवाक उत्सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टा संवसारी. सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या राया सोर पदवेदार देवा बापा, आमी तुका नमस्कार करता, आमी तुका दिनवासता. तुजे तर वैभवा पासत आमी तुका वखाणटा. सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता, सोम्या देवा देवाची शेळी, तूं संवसाराचे पाप काडटाय, आमची काकलूत कर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय, आमचें मागणें आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेक जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. देवा सोमेस्तांच्या बापा, देसा देसान वेगवेगळ्या लोकांक एकाच ताळ्यान तुका बाप म्हणूंक आनी एकाच काळजान तुजो मोग करूंक तूं फावो केलाय. पवित्र सणाचे झोरीद नव्यान जल्मून आनी सगळीं तुजीं भुरगीं जावंक पावल्या. देखून मनांत तोच थीर भावार्थ सांबाळून आनी आमच्या कोन्यांनी तीच भुरग्यां भक्ती दाखोवंक सदांच आमकां एकवटांत जियेशें कर. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याचे एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासना. धर्मदूताच्या इतिहासा वेलें वाचप. ती दुताची शिकोवण घेवंक भाव कोणाचो एकठार सांबाळूंक आनी उंड्याची मोडणेन आनी मागण्यांनी वांटो घेवंक कधीच चुकोनासली. दोर मनशाचेर भिरांत पडली आनी धर्मदूता वरवीं पुस्कोल विजमिता आनी खुणां घडटाल्यो. भावार्थी सगळीं एकठांय जियेतालीं आनी तांची सगळीं भाग्य आसलीं. आपलीं भाटां वितां तीं विकतालीं आनी तांचो फायदो जण एकल्याचे गरजे पोरमोणे वांटतालीं. एकाच मनान दिसपोटी तीं देव मंदिरांत वेतालीं आनी उंडो मोडून घरांनी एकठांय जातालीं आनी काळजाची खुशालकायेन आनी उदार काळजान तीं जेवणान वांटो घेतालीं. तीं देवाक वाखाणटालीं आनी सगळ्या लोकांक मानवतालीं. जांकां तारण मेलचें आसलें तांकां तांचे वांगडा हाडून दिसान दीस सर्वेस्पोर तांची संख्या चडयतालो. देवाचें उतोरें. आयकलेल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब हे परी जातलो. सर्वेस्पोर कितलो बरो, ताचो माये मोग मितमेन नासलोलो. सगळीं म्हणुया. कितलो बरो, ताचो माये मोग मितमेन नासलो. भक्ताच्या तोंबुनी संतोषाच्या आनी जैताचे उल्हास. सर्वेस्पराच्या उजव्या हातान केली वती कोतुवां. सर्वेस्पराच्या उजव्या हातान जैत वेलें. सर्वेस्पराच्या उजव्या हातान केल्ली वती कोतुवां.
जाबाक सर्वेस्पोर कितलो बरो ताचो माये मोग मीत नाशिल्लो. पवित्र मंदिराची दारां म्हाका उगडटात. भितर सरून हांव सर्वेस्पराक आर्गां दितलो. हें दार खरेंच सर्वेस्पराचें दार. फकत भक्तिवंतांक तातूंतल्यान भितर सरूंक मेळटा. जाबाक सर्वेस्पोर कितलो बरो ताचो माये मोग मीत नासलोलो. जो फातोर बांदप्यांनी सोडून दिलो तोच जालो कोणच्या सोदीचो फातोर. हें सर्वेस्परानूच घडून हाडला. तें पळोवन आमी तोटाक जाल्या. जाबाक सर्वेस्पोर कितलो बरो ताचो माये मोग मीत नासलोलो. सर्वेस्पोर आमचो देव, तो आमचो उजवाड. ताले हातान दवरून हालोवन हालोवन वेदी मुखार पर्यान मिरवण्यो काडून येयात. जाबाक सर्वेस्पोर कितलो बरो ताचो माये मोग मीत नासलो. Sorvespor तुमचे सोवे आसू. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. जेजू जेरिको नगरांत भितर सरून देवशिल्ल्यान चलत वेतालो. थंय जाकेव नांवाचो मुखेल 2 वसुंदार आनी आस्तीक मनीस आसलो. जेजू कोण तो पळोवंक तो सोदतालो, पूण आंगान मोठवो देखून लोकांचे खेटीक लागून ताका मेळ्ळो ना जालें. त्या पासत ताका पळोवचे खातीर तो फुडें धांवून वचून एका रोमडाच्या झाडार चडलो, कित्याक जेजू ते वाटेन वेचो आसलो. त्या जाग्यार पावतच जेजून वयर नदर मारली आनी ताका पळोवन म्हणलें, जाकेव बेगीन देंवून ये, तर आज म्हाका तुमगेर वचून रावूंक जाय. आनी तो बेगीन बेगीन देंवलो आनी व्हडे खुशालकायेन ताका आपणागेर घेतलो. हें पळोवन सगळ्या लोकांन गुणगुणून म्हणलें, पातकी मनशांगेर रावून गेला मरे तो. नीट उबो रावून जाकेवान म्हणलें, सायबा, आतांचे आतां म्हजे गिरेस्तकायेचो अर्दो वांटो हांव गरीबांक दितां, आनी हांवें कोणाक फसयला जाल्यार चौपट परतून दितां. जेजून ताका म्हणलें, आज ह्या घराक थारोन आयलें, कित्याक होय अब्रामाचो पूत. तर सांडलेल्या ते सोदूंक आनी थारोन मनशाचो पूत आनी थारोवंक मनशाचो पूत आयला. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमाने. प्रितीच्या मोगाळ भावा भयणीनो, सुमार 8 वर्सां आदीं जेन्ना म्हजो गवळीक वावर ह्या गोंयांत गोंयच्या प्रांतान हांवें सुरू केलो, म्हजेंच पयलेंच नोवेन एका फिरगोजेन प्रवचन करूंक हांव थंयसर गेलो. पयस आसली फिरगोज म्हणटच 9 दीस ते फिरगोजेन रावूंक आमी थरयल्लें, म्हजो आनी म्हजो कंपेनियन. आनी थंयसर रावता म्हणटच नोवेनाचे बी सांजे आसले.
आनी सकाळचे आमी फ्री आसले म्हणटच पाद्विकाराक आमी विचारलें फादर आमी घोराब्यांत बेड दिवंक सोदता. ल्हानशी फिरगोज सुमार 100 घरां आसलीं आनी दर एका दिसाक घोडेक 12 घरां आमी विजीट केली जाल्यार आख्या सुमान भर 9 दिसांनी आखींच घरां जातात म्हणून आमी हें थारायलें. आनी घराब्यान पयल्या दिसाक तावन आमी बेड दिवंक सुरू केली. घरांनी वेता थंयसर आमकां बरे भाशेन लोकांनी येवकार दिलो. आपल्या घरांत कितें खावंक कितें पिवंक ती दिवंक लागलीं आनी आमचे भाशेन बरे भाशेन भासाभास करून तांच्या घरांत मागणें करून आमी भायर सरले. सांजेच्या वेळार नोवेनान आमी वांटो घेतलो आनी सगळो लोक हे नोवेन आपले फिरगोजेचे समारंभाक एकठांय जातालो. पूण दर एका दिसाक जेन्ना लोकांचेर आमी नदर मारली दुसऱ्या फिरगोजांनी वेतात म्हणटच नोवेनाच्या दिसांनी एक दुसरीच उत्साहबळाई कशी आसता. फेस्त तयार जाता, खुशालकाय, एकामेका मदें एक रुसरूस कसो. आनी पूण हे फिरगोजेन हें तशें आमकां दिसोंक ना. नदर मारल्यार सगळ्यांच्या तोंडाचेर एक निराशीपण कशें. घरांत बेड दिवन गेली, बरे भाशेन येवकार दितालीं पूण ती खुशालकाय कशी तांच्या जिवितान आमी दिसूंक ना. आनी पळोवंक ना म्हणटच ते रातीन घोडेक 2-3 दीस जाल्या उपरांत हे सगळेच दिसाक अशेंच घडटा तें पळोवन आमी पाद्विकाराक विचार केलो फादर आमचें ऑब्जर्वेशन अशें आसा की लोकां मदें खुशालकाय कशी दिसना, एक्सायटमेंट कशें दिसना. आनी पाद्विकार म्हणूंक लागलो फादर सारकें आसा. ह्याच गांवांत 1-2 सुमान जालें कितें तरी घडलां आनी ताका लागून ह्या लोकां मदें अशें जालां. एक ल्हानशें भुरगें आपले दोतोनीची ही साल्वी आसात ते साल्वीन कांतार करूंक आंज बोडवे जावंक ताची तयारी करताले. आनी ल्हान भुरगें आपली तयारी करता आसतना मातशें थंडी जाल्या म्हणून ताच्या बापायन खंय ताका दोतोरागेर व्हेलें आनी दोतोरान ताका इंजेक्शन मारलेलें. तें इंजेक्शन ताका माल पडलें आनी ताका लागून ताका हॉस्पिटलांत घातलें. बरें जातलें म्हूण सगळीं मागणें करतालीं. तिची आवय वचून सातिजमाच्या कपेलांत बसून दिसभर रोजार करताली. आपल्याक दुयेक बरी कर. 1-2 दीस बरें जाता कशें दिसलें पूण ताची जी हालत आसा ती बिगडत गेली. भलायकी आदीहून पाश्ट जायत वेताली. सगळो लोक निराशी जालोलो आनी दर एका दिसाक तेची आवयक हॉस्पिटलांत वचोंक मेळनासलें म्हणटच गांवचे कोणूय दिसाचे वचून हॉस्पिटलांत रावताली. रातचो ताचो बापूय ताच्या बरोबर वेळ सारतालो आनी दर एका दिसाक आवय ह्या सातिजमाच्या कपेलांत बसून मागणें करतात म्हूण चड शेजारी एकठांय जावन तिका रांदून कितें दिताली. ह्या भुरग्याक पासून हॉस्पिटलांत कितें धाडूंक जाय जाल्यार सगळे शेजाऱ्यांनी एकठांय जावन हे सगळी मांडावळ केलेली. एक रातच्या दिसाक रातचे वेळार पाद्विकाराक कॉल आयले आनी दोतोर म्हणूंक लागलो फादर बेगीनच हॉस्पिटलांत यो, सगळें बरें ना. जेन्ना पाद्विकार ह्या हॉस्पिटलांत गेलो दोतोरान सांगलें कांय मिनटां आदीं हें भुरगें सोंपलें. प्रितीच्या मोगाळ भावां भयणीनो, ही आयज काणी हांव तुमकां कित्याक सांगता काय. ही घडलेली घडणी जेन्ना हांवें पयले फावटी पळयली आनी दर एके फिरगोजेन जेन्ना हांव ही घडणेचो लोकांक उगडास करून सांगता लोक म्हणटा घोडेक मागण्याचो फळ ह्या भुरग्याक मेवतलो आसलो ही आमची आशा जावन आसली. कित्याक सगळींच एकठांय मागतात न्हय. हें मागणें देव आयकतलोच कित्याक आमच्या काळजान हें आसा, विस्वास आसा. पूण अशें घडोंक ना. एक आवय आपल्या भुरग्या खातीर मागणें करता, दिसभर आपलो वेळ सातिजमाच्या कपेलांत सांगता. तिची मागणी निर्फळ जाली काय. प्रितीच्या मोगाळ भावनो, ही घडणी मागण्याचेर नियाळ केल्यार एके भाशेन आमी सांगतात पूण हे घडणेचेर दुसरेच वाटेन आमी नियाळ करूंक गरज. पयलेच फावटी जेन्ना यादनीकपणाची हांव ही तयारी करून म्हजो गवळीक वावर सुरू केलो पयलेच फावट देवान म्हाका हे घडणे वरवीं दाखोवळ केलें एक पवित्र सोबा कितें ती. ही एक पवित्र सोबा जेन्ना एका सांद्याक दुखता आख्याच सांदेक आख्याच कुडीक एक दूख जाता. आनी खंयपणी ह्या गांवांत एका कुटुंबांत एका भुरग्याक हें घडलें. तरी आसतना आख्याच गांवांक काळजाक दूख भोगली. तांची परब पासून ती समोरोमूख तांचे लागीं जायनासलें. कित्याक दर एका दिसाक जेन्ना आंज पडवे साल्वेच्या वेळार चलोन मुखार येताले त्या भुरग्याचो जागो तांणी दुसऱ्या भुरग्याक घालून दवरूंक ना, तो रिकामो दवरलेलो. आनी दर एका दिसाक ही भुरगीं फुडें येतालीं, गायन कोत्तालीं, आंकवार मारेक फुलां घालतालीं, त्या भुरग्याचो तांकां उगडास येतालो. आनी दर एका दिसाक आख्खोच हो कुटुंब कसो एक पवित्र सोबा त्या कुटुंबा सांगाताक रडटाली. प्रितीच्या मोगाळ भाव भयणीनो,
देव आमची मागणी आयकता जेन्ना ती आयकूंक जाय आनी ती फावो करूंक जाय तेन्ना. पूण जरी तर देवाची इच्छा आसा, देवाची येवजण आसा, ह्या वस्तू वरवीं घोडेक ताका मोहिमा मेळूंक ती मोहिमा तांचे मदें आतां दिसून येताली. वय दुखवलेल्या काळजाक बुजवण इतले सोंपेपणी मेळोंक ना. रोडटेल्या ह्या मोनाक ह्या आवयक आनी बापायक आपल्या भुरग्याचे परतून देणे मेळचें ना. पूण तांकां ह्या दुखाच्या वेळार एक पवित्र सोबेचो सांगात तांकां मेळ्ळो. आनी आयच्या पवित्र पुस्तकान आमी जेन्ना ही वाचपां आयकल्यांत पयलें वाचप आमकां पयले क्रिस्तांव आसा तांच्या जिविताचेर नदर मारूंक लायता. आनी ती नदर मारता तेन्ना आमकां दिसून येता ती एका मोनाची आनी एका काळजाची जावन आसली. आनी ही पवित्र सभा तेच भाशेन एका मोनाची आनी एका काळजाची जावन आसली. कित्याक एकाची जी दूख आसा ती तांकां दूख जाता, एकाची खुशालकाय आसा ती सगल्यांक खुशालकायेची खबर जाता. आनी आयज जेन्ना आमी नियाळ करता मोगाळ भावनो कुटुंबी जिवितांत पवित्र सभा कशी जरी तर आमी मानून घेतली जाल्यार आमचे मदें मोगाचो संतोष आसतलो. म्हणून एक पवित्र सभा पयले सुवातेर कितें काय 4 वस्तू वरवीं पवित्र सभा आमी सोजमूंक जाता. पयले सुवातेर पवित्र सभा एक, दुसरे सुवातेर पवित्र सभा पवित्र, तिसरे सुवातेर पवित्र सभा कातोलीक आनी चौथे सुवातेर पवित्र सभा आपोस्तोलीक. ह्या उतरांची सोजमणी ल्हानपणी दिवंक अशे भाशेन पवित्र सभाक एक कित्याक आख्या संवसाराक एकूच पवित्र सभा देवान घडलेली. आमकां एक पाप साहेब आसा, एक बावतिजम आमकां मेवता, एकाच पवित्र आत्म्यान आमकां देणी दिलेली आसात, एकाच जेजूक आमी भोसतात आनी सगळी ही एक पवित्र सभा एकवटान देव सांबाळटा. जायते फावटी बारीक बारीक फिरगोजो भायर सत्ता त्यो तुमकां दिसती पडटल्यो. चर्च ऑफ होली स्पिरीट म्हूण आसता, चर्च ऑफ बेथसायदा, चर्च ऑफ जेरुसलेम आनी चर्च ऑफ कितें कितें बारीक आसतात. जायते जाणां पळयतात ही पवित्र सभा, हांगासर पवित्र आत्मो आसा, हांगासर जायतीं खुणां जातात, हांगा मिलाग्री जातात. आनी जायते फावटी आमी वचकोत म्हणटच घोड्याक धांवन वेतात, सायबा थिंगासर गेल्यार आमकां मेवतलें काय? मोगाळ भावनो ही पवित्र सभा देवान घडलेली. आनी ताका लागून हांव म्हणटा तेन्ना पवित्र सभा एका पाप साहेबाक आमी विस्वास दवरता. कित्याक देवान बसयलेलो पेद्रूचे जाग्यार आयज पासून ही आमकां मेळटा. आनी ताका लागून दुसरे वस्त म्हणटा ती आपोस्तोलीक. आपोस्तोलीक म्हणल्यार कितें काय? ही पवित्र सभा जेन्ना जेजू सोंपलो एका गांवान आपोस्तल गेले आनी आपले परंपरे प्रमाणे तांणी पवित्र सभा स्थापून हाडली. ही पवित्र सभा स्थापता थंयसर एका आपोस्तलान आपले भाशेन मागणें सुरू केलें. दर एक आपोस्तोलीक ही पवित्र सभा आसा ती देवान घडलेली. आपोस्तलां मदें आमकां थंयसर आमचें मूळ थंयसर मेवता. आनी आयज पासून जेन्ना आमी म्हणटा पाप साहेब हें मूळ पेद्रूचें मूळ. जायते फावटी आमी म्हणटा सिरियन कॅथलिक्स, जायते फावटी आमी म्हणटा ग्रीक कॅथलिक, सगळे आपोस्तोलीक आसात, सगळेच एका पाप साहेबाक मानतात. आनी ताकाच लागून जायते फावटी बारीक ह्यो हांगासर ग्रूप जाला थंयसर ग्रूप जालो ताका विचारूंक जाय तुमचें मूळ खंय आसा? पाप साहेबाक मानतात काय तुमी? भीष्म साहेबाक मानतात काय तुमी? ही कातोलीक पवित्र सभा मानतात काय तुमी? जायते फावटी तांचे मुळां सारकीं आसनात, जातात थंयसर आपल्या नांवान जायते येतले, तांचे तुमी विस्वास दवरतली काय? हें सदांच आमी चिंतून गरज. तिसरे सुवातेर मोगाळ भावनो कातोलीक पवित्र सभा म्हणटच सगळ्या संवसाराक शिपडलेली, एका भाशेन आमी जियेतली, एकचारान भेदभाव करिनासतना. जरी तर आयच्या दिसाक आमी पेद्रूचें फेस्त हांगासर समोरता, आख्या संवसाराक त्याच दिसाक तें फेस्त जाता. जरी तर एका दिसाक इस्टर आसता, सगळ्या संवसाराक आमचे कातोलीक सभेत त्याच दिसाक तो इस्टर. जे पवित्र पुस्तकांतले वाचप आमी घेतलेले आसा, दिसाचें वाचप हांगासर घेतलें, तूं खंयच्याय देशांत आसो, खंयच्याय आख्खे संवसारभर त्या देशांत तेंच वाचप तुका मेवतलें. तें जावन आसा कातोलीक, सगल्यांक पावता तसली, सगल्यांक एकठांय दवरता तसली. चवथे सुवातेर मोगाळ भावनो ही पवित्र सभा जावन आसा पवित्र. कित्याक देव तिका पवित्र दवरता. मागण्या वरवीं आमकां पवित्रताय ती दितात. आमच्या संस्कारां वरवीं जे आमकां क्रिज मेळलेलो आसा, बावतिज मेळलेलो आसा, पवित्र संस्कारांत जेजूची कूड आमकां शेवतात, आमकां खुमसाराचे देणे मेवलेले आसा, पिडेस्ताची मागणी मेवल्यो, सगल्यो वस्तू हे साक्रामेंत आमकां आयज पासून पवित्र दवरतात. तर अशें केल्लें आसतना कशे भाशेन एक कुटुंब कसो
ही पवित्र सभा आमच्या घराब्यान आमी करूंक जाता काय? मोगाळ भाव मिनो, एका गांवांत खंय पयलेच फावटी इलेक्ट्रिसिटी आयली आनी ह्या गांवांत केन्नाच इलेक्ट्रिसिटी पयलीं येवंक ना. आनी थंयसर पयलीं दिवे वापरतालीं, वाती वापरतालीं, घरांत उजवाड करतात म्हणटा जायत्यो वस्तू तशी वापरतालीं. ही इलेक्ट्रिसिटी आयली म्हणटच पयलेच फावट तांच्या घरांत बाल्ब आयले, लायट आयली आनी म्हणटच आयस्ते आयस्ते हे दिवे तांणी पयस केले, वाती घेवपाच्यो बंद केल्यो. कित्याक गरज? कित्याक लायट आयलेली आसा. पूण ह्या गांवांत खंय एक दीस बरें वादळ आयलें आनी वादळ येवन हे लायटीचे वायर आसा तांचे झाडां पडून ते वायर तुटून गेले. आनी त्या दिसाक ह्या गांवांत खंय जायतो काळोख पडलो. कित्याक दिवे आतां आसोंक ना, वात्यो तांणी घेवंक ना आनी लोक मातशे निराशी जालो. आनी त्या गांवांत खंय मोदेकाद एक इगर्ज आसली. 5 विगारान गांठो मारून सगळ्या लोकांक एकठांय केलो आनी म्हणूंक लागलो खंय, म्हज्या भावा भयणीनो, फिरगोचेन वचात, वाती आसात त्यो घेयात आनी तुमच्या घरांत उजवाड हाडात. पूण लोकांनी म्हणूंक लागले खंय, फादर ह्यो वाती आमकां फावो न्हय, कित्याक देव मंदिराक पेटोवपाच्यो वाती. आनी 5 विगार म्हणलें, कितें जालें तर? ना फादर, देव मंदिरान देवाचें आसणें आसा, थंय देवाचें मागणें जाता, थंयसर आमी देवाक भेट्टा, देवाची कृपा आमकां फावो जाता. ह्यो वाती पवित्र जाग्यारूच वापरूंक जाय, त्यो फिरगोजेतूच फावो. आनी तेन्ना 5 विगारान सगळ्यांचे नदर मारली आनी तांकां विचारलें, खंय तुमचे घोराबे पवित्र न्हय काय? तुमच्या घोराब्यान देव ठिकाण करिना काय? तुमच्या घोराब्यान देवाची भोजवण जायना काय? प्रितीच्या मोगाळ भाव भयणीनो, जरी तर आमचे कुटुंब एक पवित्र सभा आनी एक पवित्र जागो, आमच्या कुटुंबान पवित्र सोबेची देणी आनी तत्वां आसूंक गरज. पयले सुवातेर एक कुटुंब एक जावन आसा. ह्या कुटुंबान देवान एकचार हाडला. हो कुटुंब पवित्र जावन आसा कित्याक ह्या कुटुंबान देवान आपलें ठिकाण केलेलें आसा. नियाळ करात जी काजारी जोड्यो हांगासर बसून आसात ती. काजाराच्या दिसाक तुमी दोगांय ह्या आल्तरा मुखार एकठांय जालेलीं आनी देवाक साक्षी दवरून आनी देवाच्या मुण्याराक सांगाताक घेवन एकामेकाक तुमी कबलात केलेली. आनी पवित्र पुस्तकाचे नदर मारल्यार जेजू म्हणटा, जेन्ना दोग वा तेग म्हज्या नांवान एकठांय जाल्यार हांव तांच्या सांगाताक आसा. आनी ताकाच लागून जेन्ना देवाच्या नांवान तुमी दोगांय एकठांय जालेली, त्या मेरेन तावन आयज मेरेन देव तुमचे मदें हाजीर आसा. आनी ताका लागून तुमचें काजारी जिवीत पवित्र देवान करून दिलेलें आसा. तुमच्या काजारी जिवितांत तुमकां देवान एक केलेली आसात. हे एकवटान देवाक तुमी भुरग्यांक मानून घेतली म्हणून भास दिलेली आसा. ताका लागून तुमचो घोराबो पवित्र आनी तुमचो घोराबो पवित्र सोबे भाशेन एक जाल्लो आसा. दुसरे सुवातेर मोगाळ भाव भयणीनो, आपोस्तलांनी वचून देवाचें उतर सोबे माजार परगट करून पवित्र सभा स्थापली. जेन्ना काजारी जिवितान एक कुटुंब एकठांय जाता, आपले पवित्रताये वरवीं आपल्या भावार्था वरवीं देवाचें उतर ती वाडटात. आपली भुरगीं वाडटात तेन्ना आमी तांकां देवाची वळख दितात. आमच्या आल्तरार आसलेल्या पायंदेलांचेर बोटां दाखोवन तो देव, ही आंकवार मारिया, तो आमचो सांत, तांची वळख आमच्या भुरग्यांक दितात. जशी भाशेन तुमी तुमचें जिवीत घरांत येतात तेन्ना मागण्याच्या मोणान तुमचे जिवितान देवाची कृपा मागून घेतात तेन्ना सोबे माजार देवाचे उतर तुमी परगडटात. आनी सगल्यांक एक सारकी मानून घरांत तुमच्या घोराब्यान भेदभाव करिनासतना जशे पवित्र सभा कातोलीक जावन आसा, तशी तें कातोलीक जिवीत तुमच्या घोराब्यान तुमी जियेतात. प्रितीच्या मोगाळ भाव भयणीनो, आमच्या घोराब्यान जायतीं देवान देणी दिलेली आसात. पूण जायते फावटी आमच्या जिविताच्या घुसपागोंदळांत आमी सांपडटात तेन्ना ह्या देण्यांचेर आमी नियाळ करूंक ना. आयज आमच्या घरांत इतली खुशालकाय आसा. जायतीं जाणटीं आमच्या घरांत आसात. जाणटीं आसप म्हणल्यार एक भाग, कित्याक जायतीं जाणवाय तांचे सोडल्यान आमकां आनी आमच्या भुरग्यांक फावो जाता. आयज जायते फावटी घोराब्यान एक कशी आमी जियेता आसतना जाणट्यांक गोडेक आमी आजिलांत घातल्यात व दुसऱ्याक कुडांत तांकां दवरतात. सेपरात तांकां रांदूंक लायलेलें आसा. तांचे भाशेन बरें उतर आमी उलयनात. हें सगळें शेजाऱ्यांक न्हय, पूण आमचीं भुरगीं पळयतात मोगाळ भाव भयणीनो. जायते फावटे शिमितेरीचेर आमी बरयलेलें आसा, आयज म्हाका फाल्यां तुका म्हणून. म्हाका दिसता आयज ह्या घरांत आमी बरोवंक जाय, कित्याक जे भाशेन आमी जियेतात आयज, फाल्यां आमचीं भुरगीं तेच भाशेन जियेतलीं. जरी तर घोव बायलां मदें झगडीं जातात, फाल्यां आमचीं भुरगीं तेंच आमी शिकतलीं. आयज म्हाका फाल्यां तुका न्हयच आमच्या शिमितेरीत, पूण आमच्या घरांत आमी जावंक जाय. ही पवित्र सभा जी आमी नियाळटाव, जायते फावटी हे पवित्र सभेच्या गुणाचेर आमी केन्ना नियाळकूच नात, कित्याक घोडे आमी जियोंक नात. पूण आयज
जोरी तर हे आमच्या कानार पडलेले आसा, देव कितें तरी आमकां सांगूंक सोदता. देवाचें उतर पयस दवरी नाकात. जाकेवाच्या घरांत भितर सरलो तेन्ना कुरपा येवन त्या घराक थारोण मेळ्ळें. देवाचें उतर आयज तुमी आयकतात. तुमी घरांत हें देवाचें उतर घेवन गेलीं जाल्यार, देवाक जेजूक तुमच्या घरांत आसा म्हूण तुमी मानून घेतलीं जाल्यार आयज आमच्या घोराब्यान थारोण मेवतलें. हें थारोण पयस दवरी नाकात. ही देवाची कृपा पयस दवरी नाकात. आयच्या दिसाक आमी नियाळ केला, तो नियाळ दिसान दीस आमी जिवन देवाक मोहिमा दिवंक आनी देवाक मोहिमा दितलो घोराबो आमी घडोवंक जाता. हें आमचेर दवरलेलें आसा. आयज इल्लोसो वेळ ओगीच रावन आमचे दोळे बंद करुया आनी आमच्या कुटुंबा खातीर मागुया. आमचें कुटुंब देवान घडलेलें. जेजूक आमचें मोदें दवरून हो कुटुंब घडलेलो. सुम्या जेजू जायते कश्ट आमच्या जिवितांत आयल्यात, जायते प्रश्न उचारल्यात आनी त्या वेळार तूं आमकां सांगात दिताय म्हणून आमी स्वत मानता. जायती तुजी गरज आमकां आसा. आमच्या कुटुंबान तूं आसाय म्हूण स्वत मानतना आमच्या ह्या प्रश्नांक कश्टान भितर सर आनी ह्या प्रश्नांक जाबाब दिवंक आनी सुटावो करूंक आमकां आदार दी. खेरीतपणी आमच्या भुरग्यांक वाडयतना तुजेच देखीन वाडोवंक, तुजेच कृपेन आमची जाणटी आवय बापायक आसा तांकां पळोवंक, आमच्या आवय बापायक मान रेस्पेतान मानूंक, आमच्या भुरग्यांक तुज्या मोगान वाडोवंक आमकां आदार दी. तीच पवित्र सभा कशी एक ल्हान पवित्र सभा आमचो कुटुंब घडटाना एकचारान पवित्रतायेन तुज्या आपोस्लांचे देखीन आनी एक कातोलीक पवित्र सभेचेर देखीन आमी एकठांय रावंक आमकां कृपा आनी बळ फावो कर. हेंच आमचें मागणें हे मिसाच्या बलिदानांत जावं दी. आमेन. उबी रावया आनी आमची मागणी आमची गरजो बापा मुखार घालुया. पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यां खातीर. पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यांनी कुटुंब घडची पवित्र म्हणून वळखून कुटुंबांक भेट दिवंक आनी तांच्या सांगाता बसून भावार्थ वाडोवंक तांचे बरोबर मागणी करूंक आनी अशें ते घोराब्यांक मोगाचो संतोश जावं देवा लागीं मागुया. सरकारी कारभारांनी. आमच्या सरकारी कारभारांनी आमच्या गांवांत शांतीचें वातावरण सांबाळूंक गरजेचे ते उपाय घेवंक आनी अशें दर एका कुटुंबान घरची पवित्र सभा जावन खुशालकायेन जिवन घोराब्याक मोगाचो संतोष मेळूंक देवा लागीं मागुया. घोराबो घरची पवित्र सभा आनी आमोरीस लेतिसिया. आमचे घोराबे घरची पवित्र सभा जावन घोराब्यांतल्या वांगड्या मोदें मोगाचो वांटप वाडोवप वचून घोराब्यांत मोग आनी एकवट आसून घोराब्याक मोगाचो संतोष मेळूंक देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे कोता तुका. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे कोता तुका. आमोरीस लेतिसिया आनी क्रिस्ती घोराब्यांनी मोगाचो संतोष. क्रिस्ती धर्माची शिकवण भावपणाचो एकठार उंड्याची मोडणी आनी मागणें आमच्या कुटुंबांनी आसून आमचो घोराबो घरची पवित्र सभा करून घोराब्यांक मोगाचो संतोष जावन देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे कोता तुका. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे कोता तुका. इल्लोसो वेळ ओगीच रावन आमची खासगी गरजो आमी बापा मुखार घालुया.
खेरीतपणी ह्या वेळार आमी नियाळ केल्लो आसा. आमच्या घराब्यान कसलेय प्रश्न उप्रासलेले आसात, कसले कश्ट आसात, कसले दूख आसा, कसली गरज आसा, ह्या वेळार खेरीतपणी काळजांतान देवा मुखार घाल. देवा आमच्या मोगाळ बापा, तुमचे कृपेन आमच्या घराबे एकवटान तूं सांबाळटाय आनी तुज्या आसण्या वरवीं ते तूं पवित्र करताय. त्याच घराब्यांचेर तुवें जायती देणी दिल्ली आसात, आमी ते विस्वासान मानून घेता आनी ह्याच तुज्या उदारपणाचेर पातळून तुज्या मुखार घातल्या ती मागणी दयेन आयकून घे म्हूण मागता. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. म्हज्या भावा भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. सर्वेस्परा आमच्या बापा, तुज्या कुटुंबाचें बलिदान कोनवालायेन मानून घे. मोगाच्या बापा, हे पांच परबे सोमयार पवित्र स्नान नव्यान जमलोल्यांक तुजे पासत उपकारी काळजान हें बलिदान तुका समर्पिता. हें तूं दयाळायेन मानून घे आनी तुका विस्वाशी रावंक आम्हा समेस्तांक तुजो आदार दी. जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व काळी आमी तुका वाखाणूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो, पूण अदीक करून हे उत्तम काळार तुजे मोहिमेची किर्ती आनी वाखाणणी व्हरता धोबाज्यान आमी करची, कित्याक जेजू जालो आमची पासकांची बोली. तोच तो दुलोब निरपराधी मेंढरो, संवसाराचें पाप काडटा तो. आपूण मरून ताणें आमच्या मरणाचो नाश केलो आनी आपूण पुनर्जिवंत जावन नवें जिवीत आमकां दिलें. देखून पासकांच्या संतसाच्या नादार उलासता सगलो संवसार आनी स्वर्गीचे सर्व दलबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूच सगल्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रगत. आपलेच खोशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मोडले. हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जातच ताणें खालस घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची खालस, नव्या आनी सासणीक कोराचें हें रगत. पातकाचें बक्षणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात.
भावार्थाचो गोठू परगोटुया. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रोगस देंवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भाग्यान बाबा, फिलिप नेरी आमच्या गोडी बाबा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गां बरोबर तिका प्रितीमोगान पाडय. पुनर्जिवनपणाचो परबसो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणाची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परसडीत मुखामोड पड्यांक फावो कर. आमा समेस्तांची वदीक करून ह्या आयज नव्यान भेटयता मिस्टर कॅलन आनी सिंप्लिसियो ह्या दोनाय कुटुंबाची तो दया कर म्हण आमी मागता. आंकवार मरे देवाचे माय सांगाती तिच्या पती भाग्योन सुसे भाग्योन धर्म दुदान स्वरूप काडी तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर सान फ्रांसीस साबियादा बरोबर जुजेबासा बरोबर सान फ्रांसीस ऑफ असिसी चे बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या अवतार त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा सोरबंदून आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक. आमच्या सोडूंडाराची आज्ञा मनात धरून ताणें शिकवलेलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपतो त्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगस आनी आमकां ताळणेक पडूं दिवं नाका पूण वायटांनी आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांनी आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोनवंदरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरो भाशेन अंतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकृतीन सर्व पातकांनी सुटय आनी सर्व आकारांनी वाठाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचे दिश्काल आनी तुजे कशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणाक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सभे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. होच तो जेजू क्रिस्त आमच्या कुटुंबान हाजीर आसा. हे शेळीच्या जेवणाक आपयल्यात ती सगळीं सुभागी. Divya, powiedz
सर्वेस्परा आमच्या बापा, आमची सोडवण समोरून आमी तुका गोवा उंडो आनी दाकां सोरो भेटयल्यात आनी तुवें परतून आमकां तींच देणी बदलून पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूची कूड आनी रगत दिलाय. ह्या भोव अमोलीक देण्या घेण्या वरवीं ह्या जिविताचे गरजांक तुजो आदार आमकां दी आनी सासणाच्या जिविताच्या संतोसाक आमकां सलामती पावय. हे आमचे मागणे आयकून घे तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. सोर पदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा.
देवाचे माथे आमचे खातीर विनोती कर. प्रार्थुया. देवा आमच्या स्वर्गीच्या बापा, तुवें बागेवन मारेचे आंकवारपण फळादीक करून मनशा कुळाक सासनाचे सुखाचे इनाम दिले. तिचे उदेशी तुजो पूत जिविताचो रोचणार आमचे मोदे आयलो, तर तिचे माये मोगाचे विणवणेन दर एका मनशाक जेजू आनी तांचो संतोष मेळ्ळो. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. देवाचो आदार आसून सदांकाल आमचे थंय. Oh,